आमची जबाब आम्ही तुकार दान करता हूँ येसू मियाँ जेजू ख्रिस्ता आम्ही तुकार दान करता हूँ येसू मियाँ जेजू ख्रिस्ता उंडिया रूपा रजर सोन आमका राखोन रवल्या खातीर आम्ही तुकार दान करता हूँ येसू मियाँ जेजू ख्रिस्ता आमका सांबाळून सोलोंक आधार दिवंक तू हंगा हजर आसल्या खातीर आम्ही तुका आराधन करता हूँ येसू मियाँ जेजू ख्रिस्ता उंडिया रूपा रजर सोन आमका प्रेरण दिल्याक आम्ही तुका आराधन करता हूँ येसू मियाँ जेजू ख्रिस्ता आमच्या कुटुंबाक येदोळ पर्यान माय मगान सांबाळून व्हेल्याक आम्ही तुका आराधन करता हूँ येसू मियाँ जेजू ख्रिस्ता आमच्या सर कष्टां नष्टांत आमका आधार दिल्याक आम्ही तुका आराधन करता हूँ येसू मियाँ जेजू ख्रिस्ता आमच्या भुरग्यांक सरख्या वाटेन तुवें चलोवन व्हेल्या खातीर आम्ही तुका आराधन करता हूँ येसू मियाँ जेजू ख्रिस्ता आमच्या सेसंबरा शांती समाधान आसा केल्ल्या खातीर आम्ही तुका आराधन करता हूँ येसू मियाँ जेजू ख्रिस्ता आमच्या कुटुंबांतलो बियासो काळोख दंडोवन देरासो उजवाड दिल्ल्या खातीर आम्ही तुका आराधन करता हूँ येसू मियाँ जेजू ख्रिस्ता आमच्या संगता तू सदांच आसल्या खातीर आम्ही तुका आराधन करता हूँ येसू मियाँ जेजू ख्रिस्ता आमकां दिसपट्टें काम करूंक उमेद दिल्ल्या खातीर आम्ही तुका आराधन करता हूँ येसू मियाँ जेजू ख्रिस्ता आमचे तान आपादर पयस केल्या खातीर आम्ही तुका आराधन करता हूँ येसू मियाँ जेजू ख्रिस्ता आमच्या हाता पांयांक सुख दिल्ल्या खातीर आम्ही तुका आराधन करता हूँ येसू मियाँ जेजू ख्रिस्ता आमचे कुटुंब बंदून हाडूंक आमकां तांक दिल्ल्या खातीर आम्ही तुका आराधन करता हूँ येसू मियाँ जेजू ख्रिस्ता आमकां स्पिरितान बळवंत केल्ल्या खातीर आम्ही तुका आराधन करता हूँ येसू मियाँ जेजू ख्रिस्ता आमचे मध्ये आमच्या भुरग्यां मध्ये कुटुंबांत एकवट आस दवरल्या खातीर आम्ही तुका आराधन करता हूँ येसू मियाँ जेजू ख्रिस्ता आमच्या आमकां समेस्तांत माय मोगान वाडोवंक कृपा दिल्ल्या खातीर आम्ही तुका आराधन करता हूँ येसू मियाँ जेजू ख्रिस्ता आमच्या कुटुंबांत संतोष आसा केल्ल्या खातीर आम्ही तुका आराधन करता हूँ येसू मियाँ जेजू ख्रिस्ता हालेलुया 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 मोगाचानो आमकां आयताराच्या मिसांत देवाच्या शब्दाची लिटर्जी जावन आसा एक अपूर्व असो वांटो तो वांटो आमकां दिल्ल्या खातीर हांव निरंतरी देवाक अर्घां दितां आमचे लॅटीन रायट म्हण आसा लात्या परम लात्या रितींत लात्या लॅटीन रितींत आमी मीस पेटोवचें आनी ती वचपां आसात अपुर्बायचीं आसपां आनी हांव रोमांत आसतना लाती रिती न्हय जाल्ले दुसऱ्या रितीचे सिरियन ऑर्थोडॉक्स आनी सिरियन आनी खालें तशें म्हणून मस्त आमचे थोडे सिरियन आमचे कथोलीक आनी मलबार तशें मार तशें म्हणून सण जायते ते वांटे आहात इथियोपियन रायट आनी ब्राह्मण ते कथोलिक्स ताणी म्हणजे तांचे पूण मागण्याचे तांची वचपां दुसरी पूण आमची मा वचपां म्हणून ते प्रोफेसर ते म्हजेडे म्हणटाले आमचे लॅतिनाचे पळय ते देवाचे उतारा आपले आयतारा दिवचे ते कशें सांगता घालून ते दिलां त्या पादरायबांची तयार केल्या पादरायबांची तकली निजाकी देवाच्या पवित्रात्म्यात हांवें थायिल्ली म्हणून कळली अपुर्बायचीं वचपां थोडे पटीन तीन वचपां एका हाचेर येवन रावतात आनी आमकां आदार दितात ही आयताराच्या वचपांची लिथुर्जी मोगाच्यान आमकां नव्या नव्या मनशांक नव्या नव्या मनशांक नव्या नव्या मनशांची वळख करून दिता एक आयतारा प्रवादींची आनी तशें इगड इगड व्यक्तींची आमकां वय आमी तांकां मेळटांव ताणें उलोवचें तो तरणाट्यान जेजूक जाप दिवची ग्रेस्त तरणाटो एपटीं आनी एपटीन दुर्बळी कय्यनांतली तिणें जेजू कडेन उलोवचें तांचीं उतरां आमकां आयकूंक मेळटात आयताराच्या लिथुर्जींत ती व्हडली आयताराची वाचपांची लिथुर्जी जावन आसा व्हडली स्टेज व्हडली वेदी ह्या वेदीचेर नाना तरांची मनशां आमकां पळोवंक मेळटात वय की न्ही
वही नाना तरचे मनशे आमकां पळोवंक मेळटात, नाना तरचे नट्य आसले, नाना तरचे सालीची आनी बरी वायट सांतां आनी सकाळ सांतां पातकी पुरा पळोवंक मेळटात, वाडो पळोवंक मेळटात म्हणत न्ही, ते आमचे लागीं उलयतात आनी तांकां आमी आयकता हांव, तांकां आमी मेळटा हांव, तांकां आयकता हांव आनी आमी अजाप पावन घरा येता हांव, थोडे फटी अजापान येता हांव, तशें येता हांव, थोडे फटी आमी तांचे भिरमोत पावता हांव. ती एक स्त्री आली, तिचे लागीं कांय ना आसलें, तिणें पुरा ताका देवाक घालता ती, आमी भिरमत पावता हांव, आमी भिरमत पावता हांव. आसलो एकलोच तूं पूत तिका विधो स्त्रीयेक तो मरण पावता, आमी भिरमत पावता, आमकां रडोंक येता आयकताना. एक दिसता स्टेजीर एक तरेचो लोक थंय येता आनी आमी भिरमत पावता हांव, आमी तांचे थंय आकर्शीत जाता हांव आनी थोडे पटी थोडे पटी वय आमी ती तांचे थंय आकर्शीत जाता हांव आनी थोडे पटी आमी देवा लागीं येता हांव, थोडे पटी आमी देवा लागून ती आयकोणी देवा लागीं येता हांव पयशेचें आसा. तातूंत थोडे देवा लागीं आमी लागीं येता आनी थोडे पटी आमी पयशे येता आमी म्हळ्यार आनी थोडीं पाताक रडटात आनी पश्चाता पावतात. जेजू लागीं आयल्या स्टेजीर आयल्या इतल्या लाग जाणां पैकी देवाच्या उतरांत या देवाच्या उतरांत आयताराच्या देवाच्या उतरांत एक आयतार एक एक टायपासून लोक स्टेजीक येता एक्टींग करूंक आनी थोडीं एक्टींग करून पाताक रडटात आनी जेजू सांगत येतात. थोडीं पाताक रडनात जेजू तोंड पयस येतात. पळया पेद्रू ताच्या पाताक रडलो, गळगळीत रडलो, जेजू लागीं आयलो. ती स्त्री वायट करताना धरून हाडली, ती पाताक रडटा, जेजूच्या फाटल्यान येता, आळे पाताक रडटा. पूण जुदास पाताक रडोंक तुना, जेजू तावन पयस गेलो, गळपास कोण मेलो, मागीर तो रडलो. आं तशें देखून थोडीं जेजू लागीं येतात, पाताक रडटात, लागीं येतात. थोडीं पाताक रडनात वळखणांत जेजू तावन पयस येतात. आंतू आयल्या पैकी जेजू ते वेजीर आयली नाना तरसो लोक आयताराच्या लितुर्जींत वाचपाच्या लितुर्जींत आमकां पळोवंक मेळटा. थोडे प्रवादी आनी थोडे प्रवादी इतले प्रवादी, थोडीं सांतां आनी थोडीं कालवातां, कालवातां थोडीं सांतां थोडीं कालवातां आनी थोडे ग्रेस्त तरणाटो, एकलो थोडो ग्रेस्त तरणाटो आनी एकलो कोडकार आनी एक वय आनी थोडी याजाकाक याजाक थोड्यो विधवी आं थोडे मोगोर फिशरमॅन थोडे सुंकागार थोडे राय थोडे शिकपी आनी थोडीं भुरगीं आं थोडे सैतानां लागलीं अशे नाना तरेचे जण आयताराच्या लितुर्जींत वेदीचेर येतात. देखून देवाच्या शब्दाची लितुर्जी विस्तार स्टेज आनी जायते जाण एक्टींग करतात. वय या बी या ह्या आयताराच्या मिसांत दोगां आमकां मेळटात विधवी, पयल्या वचपांत आनी वांजेलांत विधवी वय आनी ताचे मेळटात ताच्या पयलीं आमकां शास्त्रीय मेळटात, शास्त्री प्रवादी दोन विधवी आनी जेजू इतलीं जाणां पोरवांच्या स्टेजीर आसात. देवाच्या उतरांच्या शब्दाच्या संभ्रमांत इतलीं जाणां येतात, एक प्रवादी ताचे उपरांत शास्त्री ताचे उपरांत दोन विधवी ताच्या मागीर जेजू इतलीं जाणां पोरवां येवच्या ह्या ह्या आयताराच्या लितुर्जींत आयताराच्या लितुर्जी आमकां मेळटात. शास्त्री ते जेजू जेजू तांकां पासांत करिनासलो, ताच्या विशीं सत्राय दिता जेजू, आळे ताणें फरिजावन सांगलें आयका तांणी केल्लें तुमी करूंक वचनाकात म्हणून. वय ते आशे येतात लांब जगले म्हणटात, कित्याक तांणी केल्या बरी करनाका, ते लांब लांब जगले घालतात, व्हडलीं व्हडलीं वस्त्रां घालतात. कित्याक व्हडलीं वस्त्रां घालतात? तांकां मान मर्याद गौरव मेळाचे म्हणून. घरां व्हडलें व्हडलें घालनात, तोटांत व्हडलें व्हडलें घालनात, मार्केटीक येताना आनी आलतारीचे इगर्जी लागीं येताना व्हडलें व्हडलें वस्तूर घालतात, तांकां मान गौरव स्टेटस सिंबल जावन आसा, स्टेटस मेळटा, व्हडलो मान मेळटा म्हणून ते मुखार येतात. ते मुखली बसका घेतात, देखून तुमी तांचे बरी करिनाकात म्हणटा जेजू. जेवणा सालांत मानाचो जागो सोदतात आनी थंय बसतात, पूण दुबळ्यांचे ते गिळटात म्हणटा सुमया जेजू, सुमी जेजू म्हणटा दुबळ्यांचे आसले ते गिळटात. आनी हर एक तांणी मागणें करतात, त्या मागण्यांत तांणी फायदो उठयतात, तांचो फायदो उठयतात. तितले स्वार्थी स्वार्थी म्हणटाना जेजू कांटाळटा, तितले स्वार्थी ते तांचो फायदो उठयतात, तांचो फायदो फेळयतात. देखून ते मागण्यांत शॉप करतात, तकली पंदा घालून आत वयर करतात, काळीज पंदा देवयतात आनी तकली देवन आनी देव आत्मात वयर अशें देवाक दाखयतात. ते पंदा आत तकली पंदा घालतात, आमी आतांनी तकली वयर देवा पळयतात. दिश्ट तांची दिश्ट तेणें बॅगांत बॅगांत पयशे हाडल्यात की ना गी म्हणून तशें करतात ते. वय तांची मागण्याची रीत अशी आसली,
ते अशें करताले. देखून स्वामी म्हणटा तें करता देखून ताणी केल्या बरी करनाका म्हूण मागणें एक प्रदर्शन करतात ते तांचो फायदो उठयता लोकां मुखार. वय आमचे थंय हे परिजवाचे गूण बिलकूल आसना, सेल्फ सेंटर्ड. तांचे फायदो उठोवचो गूण वो तांणी करचें मागणें व्हडले दगले भक्तीपणाचे न्ही पयशे आरोवचे. मोगाच्यान आयल्या वर एक आयली बाय एक कुटाम आयलें खंय आनी ग्रस्त त्या फिरगजींत ग्रस्तांचे एक बड्याक घरीसान आयली आनी सकयल थंय ग्रस्तांची मनशां रावतात वयर बड्याक दिलें. इतलें बडें जाता की तुमी सिंपल आहात हांव दिता म्हणून पळय तांचो इरादो पळय कित्याक व्हडल्या घरांत ते रावले म्हणून. आनी व्हडल्या घरांत रावून मागणें सुरू केलें. मागणें सुरू करताना एक दोन न्ही दोन दीस तीन दीस चार दीस हप्तो दोन हप्ते आमचे मागणें रजार सकाळीं जावन तुमी कामां आसना ते आमी येता आमची भुरग्यां आनी पयशे धाडटात आमी डीप मागण्यांत आसा म्हूण डीप मागण्यांत आसा हांव आनी घरा आमी बीप घाता म्हूण खंयचें बीप मागणें डीप आनी लोकांनी बीप रड. आतां खार जालें पळय नॅक्स्ट आनी गेलीं ग्रस्त मनशांक गेलीं ही मागण्याचें खार आहा ती खार सोडटा नोऱ्यान बसचें मागण्याचें थंय सकाळ सांगून केलें आमकां बड्याचें आयलां कोली मागण्याची कोली मागण्याची कोली मागण्याची तें म्हणटा एक एकलींत तिळूंक आयलीं आमचें मागणें आयलें म्हणटा आतां वयर घुमटी सकल मागलें मागणें केलीं मनशां सोरवालीं आनी एक बाय आयली आनी तिची कांडलें आनी तिका आनी तिच्या नवऱ्या मदें वेगवेगळो सर केलो हें पुरो ताच्या कुटुंबांत हांव तुका येता देखून तुका अळेशें जाता तशें जाता भुरग्यांक जाता देखून तुवें सत्रायखणें जें ताका मात मागण्या हाडून जो आनी तुका मुठीन जो भायर ताच्या मुठींत हांव तुवें भायर येजें म्हण जालें नवऱ्याच्या मुठींतली भायर आयली आनी तिका तिच्या आनी तिका इतलें ब्रेन वॉश केलें गी आनी आस्त ताणी पुरा तिच्या मावळ तिच्या आवयन त्या गाय दुवांक एक सारकी आस्त वाटयली आनी कितल्या मोल असो जागो लाखा खटल्यान आनी ते पयशे पुराय आडयले तिका गेले तिका तीन नामां गेली काणा वांगी बांदली आनी मस्तू एक एकटी एक एक आयले पळले मनीस व्हडल्या व्हडल्या करून अशे अशे ड्रामा करनासात जागृत कणे म्हणटात पडुल्या पुराय रडोवन आयल्यार आमकां बुजोवंक मात जाता 80 लक्ष 90 लक्ष आमी काल दिवन हाडचें. आतां गोव मुखार बायल मुखार गोकणे पळय आनी एकल्याक सुणेक आनी तिका म्हळ्यार पूत भायर आसा सुणीचें सांगता आडान घालतात पळय नातल्या बरी करता सुणेक पयस दवरून आडाशें करून घालां कितलीं जाणां एका फिरगजी जावन आयलीं आणखी दोळे उक्तर नात आनी म्हाका अजा पावता सुपिरियर म्हणटा पापाची मनशांक कोणी येवनात पुरो शिकपी आनी वाजबी म्हणून लेखिल्लीं शिकाप खंय आसा आमचें बावट नातिल्लीं उतोळ बावटाची कोणी आसली जाल्यार आमचे ह्या जाग आसात एक गडी वचून सांग्या म्हणून तांच्या मदीं हांगी शीत वचून फेस जाताना हांगा येतात. आतां तांचे पळय तांणी 80 लक्ष दिल्ले 80 लक्ष तीन दवरनात एंकलेक नालपा याव उरले नालपा कोण वो तो रावडीक एंकलेक येरांडा दोसूंक बत्तंडा आकले दोसून आकलेक हीर निकळून तुवड म्हूण तांकां तांतल्या दालाक तांकां दालाक पडले टिशें ना दालाक ते दालाक वांटून कांय आमी दवरचें नाका आमकां 2.5 लाख पुलो म्हणून तांची फिलॉसॉफी पळय तांकां आपडूंक वसा तुमी पऱ्या सकाळी आमचे तुमचे पँकट आसा की पळय देखून शास्त्रां बरी करनाका म्हळ्यार देखून जेजू म्हणटा अले स्वभाव आमच्या लागीं आसूं नजो म्हळ्यार जाल्यार ही परिजीव एकलो शास्त्री एकलो लिपो रावला चडेठी आमकांय तशेंच भोगता येरां मुखार व्हडलें मागणें करया येरांक दाखया आनी म्हणून आनी अशेंत स्वार्था खातीर आमी वावुरचें आनी पुरो आमच्या मदीं येता परिजीव लिपो रावला ताका वोण भायर घालूंक आमी प्रयत्न करता जाल्यार वसना देखून जेजू लागीं मागया त्या स्त्रिये बरी जावी आमी परिजय नाका ती स्त्री पळय पाताक रडली जेजू आयला शेजारा पद आमी आतां आयकया जेजू आयला शेजारा आनी हांव येतेलीं म्हजें पांचाक रडटेलीं वाव कासान मेळटा की ना गे जेजू आतां जेरुजलेम कुरसयतात आनी आमच्या बेलचांगडी जावं दी आनी काटेपाड्या जावन तो येना आनी हांगा कुलशेकर जावं दी इजय जावन दी येना तो थंय आनी सरका येता तो आनी निमाणें चान्स आमकां काटेपाडा मेळना बेलचांगडी मेळना बोंठोळ मेळना आनी बचव्या मेळना आमचें लास्ट चान्स हें आतां जेजू कापडी आहा म्हणून आं ती ही स्त्री कालन करता मेळ्ळें छान समजा सुगंधी तेल काडून दवरता तें कांतार आमी आतां आयकता
Tu